देव बरो दीस दिवंक भयणी भावनो परत आनी फावटी डिवायन स्प्रिंग्स रेतीर मंदिर शेळी तुमच्या मुखार ऑनलायन रेतीर हाडून आयल्या आनी ह्या रेतीर वेळार आमी कितें भाशेन पवित्र आत्म्या विशयान थोडी शिकवण आमी घेता. बाप प्रवीण पिंटो कार्मेलीत पवित्र आत्म्या वयर तुमकां शिकोवन दितलो. बाप तेओदोसियो फेर्नांडीस तुमकां कुटुंबा जिविता विशयांत थोडी शिकोवन आनी तेच भाशेन बाप जॉन सिक्वेरा मिसाच्या बलिदाना वेळार पवित्र आत्म्या विशयान तुमकां शिकोवन दिता. हो आख्खो दीस आमी देवाच्या मोगान आमी बरोवया, पवित्र आत्म्याच्या भक्तीन आमी बरोवया. आज आमकां तांकां दिन वासणी दिता आसतना तेच भाशेन हांव दिन वासणी दिता ब्रदर क्लिफर्ड. आमकां जायते ह्या दिसांनी ऑनलायन रितीर करूंक व्हिडिओग्राफी तशेंच एडिटिंगाक जायतो वावर करतात, तांकां आमी दिन वासणी दिता. तेच भाशेन भाव माशोन आमकां मिसाच्या गायना उदेशी तेच भाशेन आराधनाक ताणें आमकां मोठो वावर दिला, ताका आमी दिन वासणी दिता. तुमी आतां घरांत आसात, घरांत बसून तुमी रेतीर करतात. जायत्यांनी म्हणलेलें आसा म्हजे लागीं फोन करून फादर आमकां हांगासर रेतीर येवंक मन आसा फादर, आमी कितें करचें, केदळ आमी हांगासर येतले. आमी मागुया ह्या दिसांनी जायते कडेन कोरोना व्हायरस स्प्रेड जाल्लेले आसा, जायती हॉस्पिटलां आसात. आज आमी सगळ्यां पासत मागुया आनी आमकां देव बेगीनच ह्या सुवातेर येवन रेतीर करूंक आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागुया. देव आमचे सांगात आसा, तोच म्हणटा हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. जेच्या वाटेन आमी चलया तो दाखयता ती वाट आमी दवरुया आनी तेन्ना आमी जेजो वांकणी करूंक पावतले. तर आज ह्या रेतीर वेळार कितें भाशेन पवित्र आत्म्याची भरती मागुया आमचेर, आमच्या गरोब्याच्या दर एका वांगड्याचेर, परदेशांत आसात त्या भाव भयणांचेर आनी ज्यो कोण कोरोना व्हायरसा सांपडल्या तांचेर आनी आमचे मायग्रेन्स भाव भयणां आसात तांकां जेवण मेळना, एक्सरे आसात आनी जायत्या सुवातेन ती आसात, तांकां तुजे पवित्र आत्म्याची भरती घाल म्हूण आमी मागून आमी रेतीर आमी सुरू करया सैबीन मायच्या आदारान. सैबीन माय आमचे सांगात आसा आनी सैबीन मायला उद्देश करून सैबीन मायचो आदार आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सत मानता देवाक, सौर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोमवलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सौर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्टोरिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.
नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओर्काचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां
निवार आमकां एमकोंड्यांतल्या उज्यांतली आनी वोर सोर्गार सोगल्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो मिस्तेर. सोमी जेजू क्रिस्त जिवंत जातोच 40 दिसांनी पोरजोलीत जावन सोर्गार चोडलो. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये, कुरपेन बोरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्टोरिया मदें तूं सदैव, आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां एमकोंड्यांतल्या उज्यांतली, आनी वोर सोर्गार सोगल्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो मिस्तेर. सोमी जेजू क्रिस्तान सोर्गार वेतोच पाटोयलो पवित्र आत्म्याक सेनाकल म्हणलेले स्वातेर, जंय आसले आंकवार मारी आनी आपोसल. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंड्यांतल्या उज्यांतली आनी वोर सोर्गार सोगल्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो मिस्तेर. सोम्या जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मारयेक सोबार वर्सांनी सोर्गार वेली. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये, कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये,
आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां एमकोंड्यांतल्या उज्यांतली आनी वर सर्गार सोगल्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो मिस्तेर. भोव बागिबोन त्रिनदादीन आंकवार मारयेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी केली तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. उस्टोरियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू.
भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा. ऑस्ट्रेलियामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोंड्यांतल्या उज्यांतली आनी वोर सोर्गार सोगल्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. नोमान राणये काकुतीचे माये तूच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखांच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुडोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाल शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोगाल दुलोब आंकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग. जेजून बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. भोव पवित्र रुजायेचे राणये आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो बसावण्यो आमकां लाभ जावच्याक. प्रार्थुया. देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मोरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटा तांणी तांतून आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेलें आसा तें तांकां मेलोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.